आज आमच्यामध्ये नमस्कार, माजी अध्यक्ष रुद्रेश्वरचारी अनुची रामनं माझ्या खातीर खूप उत्साही आहे की कारण की आमची पद्धत कशी आहे, रामनमीच्या पयलीं आमी लॉटरी काडटा आणि लॉटरी काढून जे कोणाक येता ताका आमी रामनम अनुजी लॉटरी काढून जी रामनम आहा ती माझ्या धाकट्या भावाक मेळिल्ली आहा श्रीरामचारी आणि तेन्ना पासून जो उत्साह आहा पळय ही रामनम आमी बऱ्या भाशेन धुमधामाच्यान सजोवपाची आणि धुमधामाच्यान करून हाडपाची तेजो आमी भरपूर प्रयत्न केल्लो आहा। तुमकां दिसून येता तुमी सभा मंडपान पळयलात आसतले जे सजावट केल्या मंडपान तशी भायर ह्यो सगळो म्हाज्या भावान धाकट्या भावान खर्च केला। ताका एक उमेद आसली आपल्याक जर रामनम येयली जाल्यार तो बरे उत्साहान ती साजरो करतलो म्हणून तेणें आपले तेजें स्वप्न आतां साकार जाता अशें दिसून येता।
तेन्ना हांव सगळ्यांक म्हणटा गोंयकारांक रामनमीच्या शुभेच्छा दिता आनी हे 2 शब्द म्हणजे काबर आजच्या दिवशी तुमच्या नावाची काही यथाशक्ती दीपक रामनाथचार्य या देवस्थानाचो अध्यक्ष आणि अंदू एक वेगळेपण आसा. रामनमी वार्षिक आमी करतात पूण अंदू आमी थारायला की हाका ह्या रामनमीक बरो साथ दिवपाचो, एक गेटअप मातसो चेंज करपाचो. ताका लागून आमी खुबशे अशें परिवर्तन केल्या आणि तुम्ही पळयतात जायत वेगवेगळे डेकोरेशन केल्लें आसा. मागीर भायर आमी डेकोरेशन केल्लें आसा, झाडाचेर डेकोरेशन केल्लें आसा आणि एक तरेचो एक माहोल म्हणजे अयोध्या नगरी जशी आसा तशी नगरी हांगासर आमी ते लायटिंग करून ते सजयल्ली आसा. आणि आमी अशें देवस्थान आहा पळय ते आमचे खुबशे पुरातन आसा आणि एका परंपरा खूब लाभलेली आसा आणि आमचे कार्यक्रम जाता तो राम जन्मा पासून तो हनुमान जयंती पर्यंत कार्यक्रम जाता. आणि अंदू आमी आमचे अशें ध्येय आसा की आमी ह्या मंदिराचे सभागृह उबो करपाचो. ह्या सभागृह उबो करपाक लागून आमी नुकतोच एक देणगी कुपनाचो शुभारंभ केल्लो आसा आणि सभा मंडप ह्या नवीन कमिटीन बांदपाचें ध्येय घेतलेलें आसा आणि ताका सगळे हे माझे सगळे सहकारी आहा ताका बरे तरेन ताका सहकार्य करीत आहा. वेगवेगळे तेंचे विचार येता आणि ह्यो रामनवी उत्सव तसो आनी बऱ्या तरेन कसो फुडें व्हरपाचो आणि हे मंडप आहा पळय तो बरो कसो फुडल्या वर्सा पर्यंत तरी रेडी जावपाचें अशें आमचें ध्येय आसा. आयज रामनवमीचे आयज कितें कार्यक्रम गीत गा रामायण हा जावं लोकांचो प्रतिसाद जो लोक आयज गर्दी दिसून येता ताचेर कितें सांग. समस्त भाविकांक रामनवमीच्यो हुनहुनीत परबे दिता. आयज हांगा वास्को ह्या शहरान हे मेस्ता वाड्याचेर हांगा एक राम मंदिर आसा. हे राम मंदिर आतां न्हू प्राचीन काळांतलें जवळ जवळ 150 वर्सां पयलींचें. आयज सांगूंक सोदता की ती ह्या देवळाची आमी म्हणटात बेश्टेच तितली वर्सां जाली पूण ह्या देवळाचें वैशिश्ट्य तुमकां सांगूंक सोदता. हांगा एक रामाच्या देवळाची एक घंटा आसा आनी घंटाची डेट मेन्शन केल्ली. ती घंटाच समज पयली जाल्यार 106 वर्सां ताका जाता पूर्ण जाता. म्हणजे इतलें ओल्ड हांगा रामाचें देवूळ आहा. आनी ह्या देवळान हांगा समस्त हांगा वास्को वाठारांत न्हू जाल्यार मुरगांव तालुक्या वाठारांत एकूच रामाचें देवूळ आसा आनी तेच्या आपण हांगा एक गांधीनगर जाल्लेलें आसा हेपू वर्णापुरी. हे पळयल्यार हांगा खूब ओल्ड आनी आमी नेबरींग हांगा ब्रह्मस्थळ वाड्याचेर रावता. ब्रह्मस्थळ देवस्थान आसा ते प्राचीन देवळान हांगा ह्या देवळान आख्खे लोक येता आनी ह्या देवाच्या देवस्थानाच्या जी कमिटी आसा ती सतत एवरी इयर खंय भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक इन्वायट करून बरे भशेन कार्यक्रम करून हाडटात. हे फावटी तेंच्यांनी एक बरें गीत दवरलेलें आसा आनी ते पळोवपा लागून हांगा आमी पयलें आसलें कितली गर्दी आसा देवाचें दर्शन घेवपाक. सकाळ फुडें 12 तेंच्यांनी देवाचें पाळण्यांत घातलो तो कार्यक्रम जालो. सतत म्हाका दिसता कार्यक्रम चालू आसतलो. ह्या कार्यक्रमाक सगळ्या भाविकांनी लाभ घेवपाचो आनी दर्शन घेवपाचें आनी सगळ्यांचें बरें जावपाची देवाक प्रार्थना करता. कलाकारांच्या ठिकाणी कोणत्याही प्रकारचा ऑनलाईन करता वाद मतभेद असतील तर ते करून लोकांच्या नंतरप्रमाणे हेच मतदान निश्चित
अरे आपल्या इथं तयार करा सर्वांनी राखण करा रंगवणी करा ना सांगा ना मांडक बरो प्रसिद्ध आहा आमच्या सगळ्या वास्कोच्या सगळ्या वाठारांतल्यान ह्या रामनमीक लागून लोक स्पेशल येता आणि आयच्या स्पेशल म्हणजे अंदू आमी रामाची मूर्ती बालमुर्ती आसा पळय ती बालमुर्ती आमी हांगासर ती हाडलेली आसा त्या शिवाय हनुमानाची बालमुर्ती आमी हांगासर प्राण प्रतिश्ठा केल्ली आसा आणि तेजे आज पाळण्यान तेजे बालमुर्ती आहा पळय रामाची ती आज घेतलेली आसा आणि वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमी हांगासर गीत रामायण जातातूच पूण अंदू आमचो वेगळे म्हणजे दोन चारी बंधू ऋतिकेश च्यारी आणि दुर्शल च्यारी हे बरे गायक हांगासर नावाजलेले गायक आसा ह्या गीत रामायणाच्या कार्यक्रमाक ते लाभले आसा आणि त्यांच्या मुखांतल्यान ही श्रीराम हे अयोध्या नगरी वसोवपाचें काम तेंच्यांनी ह्या गीत रामायणांतल्यान करपाचें केलां असो हो कार्यक्रम आसा सांजचो मागीर भजन आसा मागीर पालखी आसा गांवांतल्यान पालखी वयतली आणि पालखीचे भव्य असे स्वागत गांवकरी करतले आणि मागीर परत ते वाजत गाजत दिंडी ताळ मृदंगाच्या गजरात आणि भजन असे वेगवेगळे वाठारांनी बैठक जावन मागीर तेजें आगमन देवळान जातलें मागीर म्हणजे तेज्या आयच्या दिसाची सांगता जातली.
आज प्रभू श्री रामाची रामनवमी आणि हांव सगळेच गोंयकारांक रामनवमीच्यो शुभेच्छा दिता. आज प्रभू श्रीराम आमचो आराध्य देव आहे आणि आम्ही सगळेच म्हणजे हिंदू समाजातले लोक वचपी असो देव आणि जो सगळ्यांत प्रिय असो देव आमकां दिसता असो प्रभू श्रीरामाची आज जन्मदीस आणि आतांच आमी तांकां पांयान हालोवन म्हणजे घालून आज आमी ते सेलिब्रेट करता. प्रभू श्रीराम आमी सदांच म्हणटा की मर्यादा पुरुषोत्तम राम म्हणून प्रभू श्रीरामाची उदाहरणां आमी सगळ्यांक दीत आसतात. म्हणजे एक आदर्श पती कसो आसो, एक आदर्श चलो कसो आसो, एक आदर्श भाव कसो आसतो हे सगळे आमी सगळ्यांक सांगता. म्हणजे हे करता करता म्हणजे आदर्श जाता आतां एक आदर्श राज्य ताणें घडोवन हाडलें आनी तें चलयलें. म्हणजे आयच्या जगान पसून ताजो खूब रेलवन्स आसा. आयच्या पसून राजकारणान म्हणजे म्हाका दिसता आज प्रभू श्री रामा भशेन आमी सदांच म्हणटा की राम राज्य आयलें म्हणून. म्हणजे राम राज्य हे कितें, राम राज्य सगळ्यांक घेवन वचपाचें अशें एक हें आशिल्लें. सगळ्यांक बरोबर घेवन सगळ्यांचो हें घेवन सगळ्यांचो आदर करून बायलांचो आदर करून अशे वेगळे वेगळे सगळ्या घटकांक बरोबर घेवन फुडें वचपी असो प्रभू श्री रामाची आज जन्मदीस आसा. हांव सगळ्यांक परत एकदा शुभेच्छा दिता आनी सगळ्या कडेन मागता प्रभू श्री रामाचो गूण ताजे जे गूण आशिल्ले ते खंय तरी आमी आयच्या दिसा भितर आत्मसात करपाची गरज आसा. एक बरो भाव जावन, एक बरो घोव जावन, एक बरो चलो जावन हे सगळे आमी करूंक शकतात आनी ते आमी सगळ्यांनी करचें आनी करतले अशें म्हाका दिसता. आज सगळ्यांक खबर आसा एक व्हडलो दीस जावन आसा आमचे लॉर्ड रामाचे जिवितांत. म्हणजे रामनवमी आमी जेन्ना म्हणजे सेलिब्रेट करतात म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक खबर आहा हेजो म्हत्व कितें तें. इतले वर्सांनी जे लोकांक खरे अर्थान आपलें मून राम टेंपल मेळ्ळें अयोध्या हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी तेन्नासून हांव पळयतां लॉर्ड रामाची भक्ती वाडत आसा आनी ती वाडटा ती बरी. देवस्की तरी सारकी आसली, समाज सारको जाता आनी समाज जो सारको जाता ते सगळे नागरिकूय बरे जाता आनी तो देशूय चड प्रमाणात फुडें वचपाक एक संद कशी मेळटा देवाचे आशिर्वादान. जितली चड भक्ती जाता तितले लोक बरे जाता, तितले लोक बरे जाता, समाज बरे जाता आनी देशूय फुडें वचपाक एक बरी आमकां व्हडल्यांतली व्हडली संद मेळटा. थँक्यू थँक्यू. Thank you.